12 वर्सांनी आमकां जायत डिफिकल्टीज येयल्यो आनी बबलू पंच बरो पंच आनी तेणें आमकां स्ट्रीट लायट दिली। तशेंच मारियो आमचो कोयसांव तेसो ओलान सगळें हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक आमकां स्ट्रीट लायट हे 12 वर्सांनी दिली म्हणून। 12 वर्सांनी आमकां एका आर्नेलाक लायट मेळ्ळी कळ्ळो तुका। आनी जायते एक्स पंचान भरपूर हॅरेसमेंट केलें ताका आनी ताका वायर तोडून उडयली केबलिंगाचो आनी फोटो मान वयले खूब ताका त्रास करून ताका लायट दिवपाना म्हूण एक सांग तेणें हें दवरलेलो सारको ठाण दवरलेलो म्हूण ती लायट ताका बबलून ताका लायट 12 वर्सांनी दिली। आनी ताका काळखान ते जुवाणी वयतालीं तेगे भुरगीं वयतालीं कॉलेजी म्हूण तेन्ना जुवाणी वयतालीं तेन्ना तेणें जायत ताका पांय पडले एक्स पंचाक म्हूण तेणें तसवीर घेवना ती। लास्ट बबलून ताका 10 वर्सांनी ती लायट घेवन दिली। पंचायत काम करतलो जाल्यार जायती काम करूं जाता। एक आमदार लेवलार काम करूं जाता, एक मिनिस्टर लेवल देखून काम करूं जाता, पूण मनशा एक बरें मन आनी बरो सपोर्ट आसपा जाय गरिबांचो गिरेस्तांचो हे पार्टीचो ते पार्टीचो चिंतल्यार कोणा ह्या शेजाराचे त्या फ्रेंडाचे इजेक्शन केलें काम कितें जावपाक शकना म्हूण आमी बारीक चिंतले आमी लोकांचे चड टिका मारनाय कोण कांय ना केला म्हूण आमगे भरपूर डिफिकल्टी गांवां आसलेल्यो। लोकांगे घरां हिशोब आसलो, कोणागे रस्त्याले फळ आसलो, सांगल्या कोण पंचायतीक फंड ना आनी कोणाकडेन हेगे सारकें ना तेगे कमिशना अशेंच म्हूण आमगेलें चलोवप। मागीर आमी जायत वर्सांनी कितें केलें आमी एक हें जात्री आतां आमगे ओन एक पंच काडया म्हूण आतां आग्नेलान जालें तशें मारियोनी एक बाबलू आमगेलो रेडी आहा। बाबलू म्हणाला आमी बसू बाबतो हिंगा वय आपण तुमगे सपोर्ट आसा जाल्यार बसू म्हणटा ताणें पूण तुमगे बरें कॉपरेशन आसा आमगे फूल कॉपरेशन म्हूण सांगलें ताका कित्याक तेणें दुसऱ्या गांवांत तेंगे बसला थिंगाय सामकी सिटी सामकी हें करून उडयलें सामकें आखांत करून उडयलो आहा गांव तो म्हळ्यार तुमगे थिंग बसना सपोर्ट आसला आमी हाडलो आनी हिंग बसयलें ताका आनी आमच्या गांवच्या लोकांनी बरें मागप्यांनी सगळ्यांनी ताका बरे भाशेन सपोर्ट केलो। आमगे प्रत्येक डिफिकल्ट आसल्यो तेणें प्रत्येक मुगे देखून हांव पंच जाल्यार मुको करूं जालें ना तें तो ते हुशारकाय जाय ताका आनी ताकतूय जाय ताका आनी थोडें कितें जाय पडटा ताका तो ते पंचायतीचेर डिपेंड रावन कोणा फंडाचेर डिपेंड रावन ते केन्ना काम केलें आपणागे बट तो कितें कोण करता तें आमकां खबर ना। तेणें आमदार लेवलाचेर सध्या 2 वर्सांनी म्हणजे काकुमुड्डेर काम केल्लें आहा। जायत्या वर्सांनी आमकां ही लायट मेळटल्या 12 वर्सांनी जायते तोकूस घेवन त्रास घेवन आमच्या बाबलून हो वावर केला। अंडरग्राउंड केबलीन कल्वर्ट बांदिला तेजो हांव जायत उपकारी। एके भाशेन काळखान जियेतालीं विकसीत गोंय विकसीत भारत म्हणून सगळ्या गांवांनी दोंगरांनी लायट मेळ्ळी पूण आमी हे त्रास काडले म्हज्या भुरग्यांनी आनी आमच्या बाकुलबान सगळ्यांनी त्रास काडले ताका हांव चड आनी चड देव बरो करूं म्हणटा। एक्स पंच जायते तेजे बोगले वचोन ते डॉक्युमेंट सगळें आमचे सगळे पास जाल्ले एस्टिमेट 70,000 कम्युनिकेशन चालू जाल्यार सरपंच इंजिनियर हें सगळें जालें तरी आसतना ब्लॉक मारून लायट घालपाची हे भाशेन आमी जायते स्वताले जायती म्हजी मनान चिंतना येयली कशें जातलें लायट कशी जातली भुरगीं बाळां भायर सरपाक भितालीं जायतीं जिवाणी देखून हे सायडीक पास जातालीं पूण लायट नासलेली पूण अशें करपाचें न्हू तेणें हे भाशेन जायते हे भाशेन लोकांची वाट लायल्या हांव मागता एक्स पंचायत सगळी। दुसरें म्हळ्यार बाबलो आमचो भाव उर्बेवंतान हुशार जाणवायेन भरलेलो आमकां ताका आमी सगळे मेळोन कार्यकर्त्यान ताका एक मारयोन ताका इलेक्शनाक बरोवन ताका बसोवन ताका निवडून हाडलो आमी सगळ्यांनी जायत्या मतांनी 7 कॅन्डिडेट आसले तरी आसतना हांवें मार देखून खावपाक पडलो म्हाका खंयसान कुशीन काडला न्हू म्हणजे तकलेर फातर पडटा आसलेलो हे भाशेन आमी तोकूस घेवन आमच्या बाबलो भावाक मिसून काडला आनी उरलेलीं काम आमचो बाबलो सगळीं काम करतलो म्हाका खात्री आसा। काकुमड्डे गांवांक येवपाचे मेन उद्देश आसा 12 वर्सांनी जेन्ना एक फॅमिलीक लायट मेळटा स्ट्रीट लायट मेळटा तेन्ना हांगा एक आगळे वेगळे स्वरूप येता कारण 12 वर्सां एक पंच एक्स पंच जो आसा तो सतायता आनी एक फॅमिलीक लायट मेळपाक जायना हेचे खातीर अटोकाट प्रयत्न करता आनी ह्या हितूंतल्यान ती 12 वर्सांक म्हळ्यार लायट स्टॉप उरता। जेन्ना लोक विचार करता की परत एकदा ही पंच जर येयली जाल्यार लोकांनी करप कितें आनीक हॅरेसमेंट जातलो हेचे खातीर एक बबलू म्हण ताका पंचाक हांगा वार्डाक उबी करता आनी ताका भरघोस मतांनी निवडून हाडटा जे 7 उमेदवार आसा तितूंतल्यान तो इलेक्ट जाता
कित्याक जाता जाल्यार तो खंय तरी डेव्हलपमेंटाक हुशार आसलो, तो ज्या पयलीं वार्डाक आसलो त्या वार्डाक तांणी बरे पैकी काम केल्लें, हे लोकांक खबर मारयोन ताका इनिशिएटीव घेवन मारयोन ताका उबो केलो आनी टोटल लोकांनी खंय तरी ताका मतदान करून हांगा ताका निवडून हाडलो आनी 12 वर्सां नंतर तेणी आपले काही मोजक्या काही म्हयन्या भितर हांगा स्ट्रीट लायट तांकां घालून दिली. म्हणजे काळोखांतल्यान उजेडा करपाचें काम जर कोणी केलें आसत तें बबलून केल्लें आसा. आमी म्हणटा विकसीत भारत स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा. विकसीत भारत केन्ना जाता, स्वयंपूर्ण गोंय केन्ना जाता, ज्या ज्या बारीक मनशां पर्यंत, ज्या ज्या आमी काना कोपऱ्यांतल्या लोकां पर्यंत ज्यो ज्यो सुविधा पावयता, ज्या लोकांचे आमी बळकट करता, हात बळकट करता, तांकां उबी रावपाची शक्ती दिता, तांकां त्यो त्यो फॅसिलिटी दिता, तेन्ना तें स्वयंपूर्ण गोंय विकसीत भारत जावपाक शकता. भारतीय जनता पक्षाचो नारो आसा की संपूर्ण गोंय जे आसा तें स्वयंपूर्ण करपाचें. अशा पंच जे आसले, जे माजी पंच जे आसले, अशा पंचाच्या धोरणांतल्यान स्वयंपूर्ण गोंय जातली काय कितें हो विचार करून आयज ते घर धाडलेले आसा. आनी बबलू म्हणटा हांगा जे नेतृत्व आसा, जे लोकांची कामां करपा आसा तें करपा खातीर दवरले आसा. आमी तेणी फॅमिलीन तेजी सांगलें आसा कशी पद्दतीन हॅरेसमेंट जो आसा तो केल्लो आसा. जेन्ना अशें हॅरेसमेंट करता तेणी डॉक्युमेंट दाखयल्ले आसा, कागदपत्र जी आसा ती रितसर बिडिओ आसतले किंवा बाकीचे डिपार्टमेंटाक तेणी केल्ले, पूण ते केले आसतनी सुद्दां तेजे अन्याय केलो ह्या माजी पंचान. म्हणटनी आयज ताका खंय तरी न्याय मेळ्ळो आसा. तो तेणी आर्गाय घातले आसा, सायबीमायक म्हणले आसा की बबलूक हें बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें, कारण नक्कीच की जो कोण पावता, जो कोण आदार दिता ताका खरोखर आयुश्य आरोग्य मेळपाक जाय, लोकांची कामां करपाची शक्ती मेळपाक जाय. हांगा अशे पंचांक जेन्ना एक्स पंच जेन्ना अशें हॅरेसमेंट करता, 10 वर्सांक जेन्ना अशे लोकांक सतयता, तेन्ना अशा पंचांचेर कारवाई जावपाक जाय आसली. अशा पंचांक डिस्क्वॉलिफाय हें करपाक जाय आसलें. पूण खंय तरी राजकारणाचो वरदळ, राजकारणाच्या बळाचेर हे पंच उठतात आनी खंय तरी लोकांक त्रास करतात. हें अशें जावपाक जायना. जेन्ना पंच येता तेन्ना सगळ्यांचो सारको आसता. दुश्मन जरी आसलो आनी तेजो जेन्ना वाठार जेन्ना कितें जाता, डिफिकल्ट येता, रस्त्याचे प्रॉब्लेम जेन्ना येता, तेन्ना ह्या पंचान खंय तरी एक इनिशिएटीव घेवन काम करपाक जाय, तेन्नाच ताका पंच म्हणटात. हांगा रस्तेय बी नासले किंवा लायट ना तेन्ना मारयोन सांगलें आसा की कशे पद्दतीन तो आपले फॅमिली घेवन हांगा रातचो वयतालो, काळखान वयतालो आनी जिवाणी रातची भोंवताली. मागीर अशा ह्या डिफिकल्ट आयज आमी जर पळयत, आमी खंयच्या युगार रावता, तेन्ना जेन्ना सांगता तेन्ना आमी खंयच्या युगार रावता हेंवूय दिसून येता. ताका 12 वर्सां लागता स्ट्रीट लायटी खातीर, जेन्ना हें दुर्भाग्य म्हणचें पडटा आमचें गोंयचें. आनी अशा हेतूंक जर पंच आजून सांगता, जर अशे पंच कोण आसा आनी जर तो हॅरेसमेंट करता जाल्यार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेणी तेंचे कडक कारवाई करची आनी ताका डिस्क्वॉलिफिकेशन करपाक जाय, डिस्क्वॉलिफायड करून उडोवपाची गरज आसा. परत एकदां त्या लोकां मुखार मान वयर काडपाक जायना, अशी तांकां खंय तरी शिक्षा ही देख दिवपाक जाय. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.